नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. मुंबई मेट्रो लायन 3 GVLR ते BKC विभागाचे प्रधानमंत्र्यांची हस्तुकी उक्तावण. मेट्रो प्रवासात विद्यार्थी, कामगार आणि महिलांकडेन प्रधानमंत्र्यांचो संवाद. देशाच्या उदरगती खातीर फायदेशीर एक देश एक निवडणूक. 30व्या लाल बहादूर शास्त्री यादस्तीक उलोवपात आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांचे वक्तव्य. एकवटीत राष्ट्र सुरक्षा परिषदेत भारत सध्या 5व्या स्थानार. येत्या 2 वर्षात पावतलो 3ऱ्या स्थानार. विदेश व्यवहार मंत्री S जयशंकर हांचे प्रतिपादन. फोंडे म्हालांत नवरात्री निमतान वेगवेगळ्या देवळांनी सुरू असा मखरोत्सव. नागेशी आणि महालक्ष्मीच्या देवळात भाविकांची गर्दी. नव्यान बांधिल्ल्या ग्वाल्हेरच्या माधवराव सिंधिया क्रिकेट खेळा मैदानाचेर भारत आणि बांगलादेशा मजगती आयज पहिलो T20 क्रिकेट खेळ. आणि आता खबरो विस्तारात. मुंबई मेट्रो लाईन 3च्या RAGVLR ते BKC विभागाचे उक्तावण केल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी BKC ते सांताक्रूज असो मेट्रो प्रवास केलो. या प्रवासात तांणी मेट्रो प्रकल्पाच्या कामगारांसयत विद्यार्थी आणि महिलांकडेन संवाद साधलो. ह्या मेट्रो विभागात 10 स्थानकां असून 9 स्थानकां भूमिगत असत. मुंबई मेट्रो नंबर 3 हो एक महत्वाचो भौशीक येरादारी प्रकल्प असून मुंबई शार आणि उपनगरांतलो प्रवास ह्या मेट्रोन सुरू जाता. ह्या वेळार तांणी लोकांकडेन संवाद साधलो. त्यांच्यो ह्यो आसात काय प्रतिक्रिया. मैं AI में रिसर्च कर रहा हूँ। AI में रिसर्च कर रहा हूँ। अच्छा सर जिस कंपनी में AI का कैसे यूज कर सकते हैं ताकि फार्मास्यूटिकल फील्ड में डेवलपमेंट हो और नई मेडिसिन बनाने में और आगे मैं समाज में कुछ करना चाहूँगी. निशरण महिला बचत गट है. बचत गट की मैं सदस्य हूँ. जो भी आपकी योजना है पूरे योजनाओं का लाभ मेरे गट ने और मैंने खुद ने लिया है. जैसे PM स्वनिधि का लाभ भी मैंने फर्स्ट टाइम ले लिया है, सेकंड टाइम भी उसका लाभ ले लिया है. मेरा छोटा सा बिजनेस है हैंडबैग मेकिंग का, हैंडमेड का. तो मैं उसका बिजनेस मैंने सोनिधि से मैंने लाभ लिया है और मैंने अपने बिजनेस को आगे बढ़ाया. मराठी उलोवप्यांक फाटल्या कितल्याशाच दशकां सावन प्रतीक्षा आशिल्लो मराठी भाशेक अभिजात दर्जो दिवपाचो निर्णय घेवपाची संदी आपल्या खातीर मोलाचो खीण आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. हो दर्जो दिल्ल्या खातीर राज्य शासना कडल्यान प्रधानमंत्र्यांची कृतज्ञता व्यक्त करपाचो सुवाळो मुंबय जालो. ह्या वेळार ते उलयताले. मराठी भाषेक एक मोठो वारसो असून ज्ञानाचो अध्यात्माचो मराठी भाषा हो प्रवाह आसा अशें सांगत तांणी ज्ञानोबा तुकोबांच्या संत परंपरेचो उल्लेख केलो. शिवछत्रपतींच्या राज्याभिषेकाच्या 350व्या वर्सांत मराठी भाषेक हो मान मेळ्ळा अशें तांणी सांगलें. स्वतंत्रतायेच्या आंदोलनापासून सामाजिक समतेचे आंदोलन करपी साबार युगपुरुषांची मराठी ही प्राणशक्ती आशिल्ली अशें ताणें सांगलें. देशाची सांस्कृतिक विविधताय मराठी भाषेक जोडून अधिक घटमूट जाली. मराठी भाषा ही फकत संवादाचे माध्यम न्हय जाल्यार विचारांचे आदान प्रदान मराठी भाषेंतल्यान जाता अशें तांणी मुखार सांगलें. मराठी भाषा खूप आर्विल्ली असून बहुआयामी आसा आनी विंगड विंगड मळाचेर ह्या भाशेन मोठें योगदान दिलां अशें मत तांणी उक्तायलें. वर्षात केलेला मनाचा मुजरा आहे. मराठी साहित्य की परंपरा केवल प्राचीन ही नहीं बल्कि बहुआयामी है. मराठी को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिलने से मराठी भाषा के अध्ययन को बढ़ावा मिलेगा. इसे रिसर्च और साहित्य को बढ़ावा मिलेगा. सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत की यूनिवर्सिटीज में मराठी भाषा के अध्ययन की सुविधा मिल सकेगी. केंद्र सरकार के फैसले से मराठी भाषा के विकास के लिए काम करने वाले संगठनों, व्यक्तियों और छात्रों का बढ़ावा मिलेगा. इससे शिक्षा और रिसर्च के क्षेत्र में रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे. साथियों, आजादी के बाद
देश में पहली बार ऐसी सरकार बनी है जो मातृभाषा में पढ़ाई को महत्व देती है। एक राष्ट्र एक वेंचणूक ह्या विशयाचेर आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांणी 30व्या लाल बहादूर शास्त्री यादस्तीक उलोवपांत वांटो घेतलो। एक राष्ट्र एक वेंचणूक ही देशा खातीर फायदेशीर असून हातून वेळूय वाचता आनी पयशेय वाचता अशें तांणी सांगलें। उदरगतीच्या दिकेर वतना पुराय देशाक एकाच वेळार मतदान जालें जाल्यार ताचो देशाक खूपच फायदो जातलो अशें आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांणी सांगलें। एक राष्ट्र एक वेंचणूक ही देशाच्या हिता खातीर आसा अशें सांगत तांणी राजस्थान राज्याचें उदाहरण दिलें। ह्या राज्यांत वेगवेगळ्या वेळाचेर लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुको जाल्ल्यान विकास कामाक आडमेळी आयल्यो अशें सांगत तांणी सांगलें की अशी पद्दत देशाचें लुकसाण करता देखून एक राष्ट्र एक वेंचणूक फायदेशीर आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। Elections to the Lok Sabha and the state assemblies were synchronized during the first 4 electoral cycles. Simultaneous elections were held in 1952, 1957, 1962 and finally 1967. This cycle of concurrent election was broken in the year 1968 when several state assemblies were prematurely dissolved by the then Union government exercising its power under Article 356. Thereafter, over the years, the electoral cycle got further disrupted, partially because of the indiscriminate use of emergency provisions under Article 356 and partially because of the inability of the various central and state governments to complete full terms due to loss of majority support. विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलें की स्वतंत्रताये उपरांत भारत उदरगतीच्या वाटेर आसा। हालींच्या काळात भारताची अर्थीक स्थिती उदरगत करता। एकवटीत राष्ट्र सुरक्षा परिशदेत भारत 5व्या स्थानार आसा आनी येता त्या 2 वर्सांत आमी 3ऱ्या स्थानार पावतले अशें तांणी सांगलें। दिल्लीत आयोजीत एका खासा कार्यावळींत ते उलयताले। We were number 10 10 years ago. I think by all assessments, I mean it's not just my assessment, by all assessments in the next few years we will move up from number 5 to number 3 in terms of the size of the economy. But if you look in terms of where we are making an impact, where we can grow very much more is technology, because that will become a big sort of factor in how to judge power, how to wield influence. In many ways, I would say people, because we are heading for a global workplace. In many cases, populations are shrinking. The world needs people. The world needs the right kind of people, people who have talent, people who have trained. And I think, if we do that at home in a big way, that is why in the third term, what the Modi government has focused on is how do you manufacture more, because from that technology will come, but how do you train people more? श्रीमंत माधवराव सिंधिया क्रिकेट स्टेडियमाचेर पयलो संवसारीक T20 क्रिकेट खेळ आयज जाता अशें केंद्रीय संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी सांगलां। आयचो खेळ क्रिकेट मळाचेर इतिहास घडयतलो अशें तांणी मुखार सांगलें। ग्वालियराची नॅरो गेज रेल्वे सेवा ब्रॉड गेजीत बदलपाचें सपन आपल्या बापायचें आशिल्लें ताचें उक्तावण आज जाता अशेंय तांणी मुखार सांगलें। आज पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच 14 साल बाद ग्वालियर को मिल रहा है। श्रीमंत माधवराव सिंधिया इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, भव्य रूप का स्टेडियम आज ग्वालियर को सौगात पूर्ण रूप से मिल रही है। स्टेडियम का लोकार्पण और आईपीएल की लीग की तरह मध्य प्रदेश लीग का आयोजन इसी वर्ष किया गया था, पर आज पहली बार ग्वालियर को T20 भी मिल रही है और ये अपना एक इतिहास आज बनने जा रहा है। कल मैंने स्टेडियम का निरीक्षण भी किया और विकेट भी अच्छी लग रही है, आउटफील्ड भी अच्छी लग रही है। लगता है एक रोमांचक मैच आज आयोजित किया जाएगा। राजस्थानातल्या 12 नगरांत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची बसका जाली। ह्या वेळार राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सरसंघचालक मोहन भागवत हांणी सांगलें की देशाच्या भलायके खातीर आमी आपले आचरण आनी कर्तव्य योग्य दिकेन करपाक जाय।
हाका लागून आमकां एकवट राखचो पडटलो जाल्यारच आमी सुरक्षीत उरतले. हिंदू राष्ट्राच्या सुरक्षे खातीर भाषा, जाती आनी प्रांताच्या मतभेदापासून आमकां पयस रावपाक जाय. असो समाज आमी तयार करपाक जाय जातून एकवट आनी आत्मीयता जागृत जातली. भगवान बचाओ. अरे भगवान उनको बचाता है जो खुद कुछ करते हैं. पांडव जब अपने शस्त्र निकालकर रथ में बैठे युद्ध के लिए, तब भगवान ने उनका सारथ्य किया. भगवान का तो सामर्थ्य था, कुछ करने की जरूरत नहीं थी. भ्रुकुटी टेढ़ी कर देते तो सब दुष्ट लोग मर जाते. लेकिन भगवान ने ऐसा नहीं किया, क्यों? भगवान ऐसे कभी करता नहीं. काम तो उसकी दुनिया में जिन्होंने जन्म लिया है उन्हीं को करना पड़ता है. सत्य संकल्प के पीछे भगवान साहेबूत होके खड़े हो जाते. छोटी छोटी परीक्षाएं लेके रहते हैं. आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमुखाचो येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. मालदीवाचे राष्ट्रपती मोहम्मद मुइझू भारत भेटेर आयज दिल्लीत पावले. आयच्यान 10 ऑक्टोबर मेरेन ते भारत भेटेर आसतले. 4 म्हयन्या उपरांत तांची ही दुसरी भारत भेट आसा. आपल्या भेटेंत ते आयज विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांचे कडेन भासाभास करतले. जून 2024 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सोपूत सुवाळ्यांत ते वांटेकार जावपाक नवी दिल्लीत आयिल्ले. ह्या भेटेर मुइझू राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडेनय भासाभास. 8 ऑक्टोबराक भारतीय वायुसेना आपलो 92वो स्थापणूक दीस मनयता. ताका लागून आयच्यान चेन्नईच्या मरीना दर्या देगेचेर 3 दिसाच्या मेगा शोचे आयोजन केलां. ह्या एअर शोंत भारतीय वायुसेनेची लागीं 72 विमानां वांटेकार जातात. चेन्नई वायुसेना ह्या सुवाळ्याचें फुडारपण करता. ह्या मेगा शोंत तेजस, MiG-29, M सुखोई 30, नायट कॉम्बॅट एअरक्राफ्ट तेजस आनी हेर विमानां वांटेकार जातात. मुंबईच्या चेंबूर वाठारांत सिद्धार्थ कॉलनीत आयज फांतोडेर भयानक उजो लागलो. हातूंत एकाच कुटुंबातले 7 जाण संवसाराक अंतरले. तातूंत 3 ल्हान भुरग्यांचो आस्पाव आसा. फांतोडे वेळार सकयल आशिल्ल्या दुकानांत उजो पेटलो. दुकाना वयर आशिल्ल्या दुसऱ्या माळ्यांत दुकानदाराचें कुटुंब रावतालें. उज्याचो झोत वयर पाविल्ल्यान ह्या लोकांक मरण आयलें. दुकानांत न्हिदिल्ले 2 जाण वेळाकाळाचें भान दवरून उज्या वेळार दुकानांतल्यान भायर सरिल्ल्यान ते वाटावले अशी माहिती पुलीस आयुक्त हेमराज सिंग राजपूत हांणी दिली. सुबह 6 बजे के करीब एक कॉल मिला जिसमें ये G+2 जो घर था उसमें ग्राउंड फ्लोर पे एक शॉप था और ऊपर 2 मंजिला में उसी फैमिली के लोग रहते थे. तो इसमें 7 लोग इसमें झुलसे और उनकी डेथ हुई है और 2 लोग जो शॉप में सोए थे वो बाहर निकले हैं. तो जो फायर हुआ है उसके जो रीजंस है उसके बारे में हम फॉरेंसिक टीम और फायर ब्रिगेड के जो उनकी टेक्निकल टीम है उनसे हम इन्वेस्टिगेट करवा के एग्जैक्ट रीजन का पता करवाएंगे. अभी तो हमारी टीम और फायर ब्रिगेड की टीम ये इसमें इन्वेस्टिगेट करेगी और उसके बाद में बोल सकते कि एग्जैक्ट क्या रीजन. महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी ह्या घडणुकेचेर दुःख उक्तायलें आणि मरण आयिल्ल्यांक 5 लाख रुपया निधी. ये गुप्ता परिवार है, उसमें 7 लोगों की मौत हुई है, 2 लोग घायल हैं. शासन की ओर से उनको 5 लाख रुपए की प्रत्येक जो मृतक है उसको परिवार को दिया जाएगा. 2 लोगों को जो घायल है उनका भी इलाज शासन करेगा. इसकी उच्च स्तरीय चौकसी होगी, इंक्वायरी होगी
और दोबारा ऐसी दुर्घटना ना हो। महाकुंभाची तयारी झुजा पावंड्यार चल्ल्या अशें उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी सांगलें। ह्या संदर्भात 13 आखाडे, आचार्य बाबा आनी तीर्थ पुरोहितांकडेन तांणी भासाभास केली। पुराय संवसारांतल्या भाविकांची नजर प्रयागराजांतल्या महाकुंभाकडेन आसा अशें तांणी सांगलें। दर वर्सा लागीं 24 कोटी लोक संगमाचेर तीर्थ न्हाण करतात अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली। अंदू महाकुंभा खातीर येवपी भाविकांक सरकार पुराय सेवा उपलब्ध करतले आनी हो कुंभमेळा जैतिवंत करतले अशी माहिती तांणी दिली। आज लोगो जारी हो गया है और मैं चाहूंगा कि सूचना विभाग मेला प्रयागराज मेला प्राधिकरण के साथ मिलकर के सुनिश्चित करें कि एक तो उत्तर प्रदेश के अंदर हर जिला मुख्यालय पर, हर रेलवे स्टेशन पर, देश के हर एयरपोर्ट पर और अन्य प्राइम लोकेशन पर प्रयागराज महाकुंभ 2025 का ये लोगो अब वहां पर हमें डिस्प्ले करना चाहिए। आणि आता खबर मखरांची। नवरात्रांची परब गोंयांत साबार देवळांनी व्हडा उमेदीन मनयतात। ह्या निमतान साबार देवळांनी सजावट करतात आणि कीर्तन, प्रवचन तशेंच देवीची वेगवेगळी रूपां मखरात घालून धोलोवपाची परंपरा आसा। ढोल ताशाच्या गजरात आरती दाखोवन देवीची रूपां दर दिसा मखरात धोलयतात। ह्या दिसांनी भाविकांची देवळाकडेन गर्दी जाता। पळोवया नागेशीच्या महालक्ष्मीच्या मखराची ही काय खिणचित्रां। फाल्यां हांगा सांजचो दुर्गा नमस्काराचो कार्यक्रम दवरला 5 वरांचेर। थंयच लोकांनी उपस्थिती लावची आनी हाच्या नंतर आतां आमचो फुडलो मेन उत्सव म्हणजे अष्टम। त्या दिसा आमची भांगराची पालखी आसतली सांजची। भांगराची पालखी जातकच मागीर रातचे 11 वरांचेर आमचें मखर आसतलें। ताचे नंतर नवमी आनी मागीर लास्ट दीस म्हणटा तो दसरो। त्या दिसा आमची सांजची 4 वरां जावन 4:30 वरांचेर सुमार आमची भांगराची पालखी आसतली आनी त्या दिसा तो जातकच आमचे उत्सवाची सांगता जातली। दसरो सोंपलो की दुसऱ्या दिसा आमचो कौल आसता आनी कौल प्रसाद जातकच आमचो सगळो उत्सवाची सांगता जाता। हांव सगळ्यांक महाजन, कुळावी, भक्तगण सगळ्यांक आवाहन करता की मोठे संख्येन हांगा येवन देवी महालक्ष्मीचो आशिर्वाद घेवचो। आणि आता खबरापत्रान घेऊया एक लहानसंच विसव। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। वचूया मुखावेल्या खबरां कडेन खेळा मळार। भारत आनी बांगलादेशा मजगती आयज सावन T20 खेळामाळेक सुरवात जाता। आयचो पयलो खेळ नव्यान बांदिल्ल्या ग्वालियरच्या माधवराव सिंधिया खेळा मैदानाचेर जाता। हो खेळ 7 वरांचेर सुरू जातलो। दोनूय पंगडां मदीं 3 T20 खेळ जातले। सूर्यकुमार यादव हो भारतीय पंगडाचो मुखेली आसा, जाल्यार नजमुल हुसेन शांतो हो बांगलादेशाचो मुखेली आसा। बांगलादेशा आड जाल्ल्या कस लावपी क्रिकेट खेळामाळेंत खेळिल्ले शुभमन गिल, ऋषभ पंत, यशस्वी जयस्वाल, मोहम्मद सिराज आनी अक्षर पटेल हांकां T20 खेळामाळे खातीर विश्रांती दिल्या। खूब दिसा सावन योग्य संदीची वाट पळोवपी संजू सॅमसन हो भारताच्या डावाची सुरवात करपाची शक्यताय आसा। शिवम दुबेच्या जाग्यार तिलक वर्मा हाची वर्णी लागल्या। आणि आता तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 32.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आता खबरो सोंपोवचे आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। मुंबई मेट्रो लायन 3 GVLR ते BKC विभागाचे प्रधानमंत्र्यांच्या हस्तुकी उक्तावण। मेट्रो प्रवासात विद्यार्थी, कामगार आणि महिला कडेन प्रधानमंत्र्यांचो संवाद।
एक देश एक वेंचणूक देशाच्या उदरगती खातीर फायदेशीर. 30व्या लाल बहादूर शास्त्री यादस्तीक उलोवपांत आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांचें वक्तव्य. एकवटीत राष्ट्र सुरक्षा परिशदेत भारत सध्या 5व्या स्थानार. येता त्या 2 वर्सांत पावतलो 3ऱ्या स्थानार. विदेश व्यवहार मंत्री एस जयशंकर हांचें प्रतिपादन. फोंडें म्हालांत नवरात्रे निमतान वेगवेगळ्या देवळांनी सुरू आसा मखरोत्सव. नागेशी आनी महालक्ष्मीच्या देवळांत भाविकांची गर्दी. नव्यान बांदिल्ल्या ग्वाल्हेरच्या माधवराव सिंधिया क्रिकेट खेळा मैदानाचेर भारत आनी बांगलादेशा मजगती आयज पयलो T20 क्रिकेट खेळ. आनी आतां निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुमी भेट दियात. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुमी पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.